विनास बाब तुवें तुजो एक आमी पोस्ट पयलो आनी त्या पोस्टान अशें तुवें हें केलें एक ऑब्जेक्शन कशें घालें की आम आदमीन ते कॅलेंडर वांटल्या घरांनी आनी तितून आपलें जें आम आदमीचें सकयल हें बरयलेलें आहा आनी जेजूक मोदें घाललां जेजूक मोदें घाललां तर कितें दिसलें तुका कित्याक लागून हें सारकें ना कशें दिसलें तुका म्हाका पयलीं खबर नासली आनी म्हाका कांय हांव नखालो हांव कितें हांव कामां गेलोलो कामां सावन घरा येयलें तेन्ना म्हाका कडेन दाखयलें आनी आमच्या घरान सगल्याकूच तें बरें दिसना तें घेवन दिवन गेलें खूंय आनी म्हाका मागीर ती रातभर न्हीद लेगून पडना जाली म्हूण हांवें तो व्हिडियो काडलो म्हणजे लोकांक गमोक आनी हे पार्टीक मेन कळपाक आनी तशेंच दुसरी पार्टी आहाय ते पार्टीक ह्या फुडें अशे फोटो देवाचे घालून जावपाक देखून हांवें तो व्हिडियो काडलो पूण हें सारकी न्हू अशें करून तुमी आतां आम आदमीचें हें घालना हो केजरीवाल एक टायमार हेणी डेल्ली इगोजी मोडलेल्यो हांव ते पासून उलोवंक नालो व्हिडियोन बट आतां उलोवचें पडलें म्हाका तुमी जे आनी आतां इलेक्शन येयलें म्हणून तुमकां आमचो देव गरज पडली पूण पॉलिटिक्स हितून देवाक खंयच्या देवाक यूज करूंक जायना हें बरें न्हू आतां दुसरी धर्माचो लोक आसतलो कॅलेंडर काडटलो आनी भायर उडयतलो आनी जेन्ना हो रस्त्याचेर पडले तेन्ना लोकांचे जेजूचेर पांय पडटले आनी आमी इतलें आमचें आतां हें हेजेर अशें करून आमी चिंतलें जेजूचेर पांय पडटले ते भायर मारतले जायते अशें करून आमचे सेंटिमेंट हट जाली तेका लागून हांवें रागान हो व्हिडियो काडलो आनी अशेंच हांव म्हाका आतां दुसरे पार्टी कडेन खंयच्याच धर्माच्या देवाक केन्नाच आनी कोणाकूच अधिकार ना अशें करून देवाक मोदें हाडपाक ते देव तो देव हें पॉलिटिक्स म्हणल्यार तें तूं जाणा आतां गोंय लुटपाचें हें रात दीस लुटपाचें चिंताय बरें कोण चिंतनाय आनी बरें केन्ना करची नाय हें काबार जावसर कोणाकूच सुसेग लागची ना हें काबार गोंय काबार जालें तेन्ना सामकें निवतलें केन्ना काय काबार करसर जाय पूण आतां काबार करपा लागून ते देवा मोद्याटाय हांव म्हणटा कितें खायाय चोराय ना जाल्यार ऑड्डेर घेवन गोंय न्हिदाय पूण आमच्या देवाक तुमी अशें करून पॉलिटिक्सा मोदें हाडनाकाय इतलें म्हाजें सांगोवपाचें तर विनास बाब तुमकां दिसना आतां पळय हें पळय आतां सगल्याक म्हाका दिसता सगल्या घरांनी पावलां हें वय पावला आख्या वर्ल्डाक पावला आनी म्हाका पावलेलें जाय हालें तो सगल्या घरांनी जेन्ना पळय तो हो हें पावलो जाल्यार आमची इगोर्ज तुका दिसना तितून कितें तरी तेणी एक आवाज काडूंक हय सारकें तुजें हे पॉयंट तुवें बरें घाल्लो पाद्रीनी हें उलोवंक जाय हालें घडये हें पाद्री पावोन आलें आसतलें हांवूय पाद्रीचेर घालना आनी हांव पाद्रीचेर विरोध उलयना कितें आमचे विरोध ना हांव कितें फकत म्हणटा कितें तेणी हेजेर ऑब्जेक्शन हाडपाचें हाली गरज आहा तशें आमचे जायत क्रिस्तांव लोक आहा तूं जायत जाणांक हाडूंक जाय हालें पूण कोणाक गट्स नाय उलोवपाक आनी हाडपाक सारकें तें उलोवपाक कोणाक गट्स नाय वायट आहा तें आनी कोणूय चोरपाचें नागोवपा आहा तें कोणूय सांगता पूण सारकी स्वता आहा पळय न्हू ती इनास आहा हांव स्वता तें सांगता हें अशें घालूंक जायना आमची भावना दुखताय आनी खंयच्या देवाचें म्हाजो देव न्हू खंयच्या देवाचें घालप सारकी न्हू पॉलिटिक्सा मदें नांव पासून घेवप न्हू आनी तुमी जिरामेत घेताय ते हो आतां फाटीं जिरामेत गेलोलो मायकल लोबो क्रिस्तांव आहालो आनी तसोच दिगंबर कामत कोंकणो तेका आमच्या देवाची कितें वॅल्यू खबर आहा तेणें आमच्या देवाक परमिशन मागलेलें तेच देवाक परमिशन मागली तेणें तेच देवान सांगलें वच म्हणून म्हणजे आमचो देव उलयता आमचो देव उलयना तेचो देव उलयता तेका देवळां गेलो तेका सांग प्रसाद लायता तेका वच म्हूण सांगलें पूण तेणें बांबोये उर्साको प्रसाद लायलोलो बांबोये उर्साको तेणें जिरामेत गेलोलो पूण बांबोये उर्साको तेणें विचारलेलें आपूण वच काय म्हणून तुमी पयलीं जिरामेत जेताय फकाण कोताय आमची भुरग्यां शिकयताय जिरामेत म्हणल्यार कांय न्हू आनी अशें करून भुरग्यां लेगून पाड बुद्धी शिकयताय हे पॉलिटिक्स आहाय ते देवा कित्याक मोदें हाडूंक जाय देवा कोणेंच मोदें हाडची न्हू ह्या फुडी पासून हाडची न्हू बंद न्हू कित्याक भुरग्यांक ल्हान तेंका इफेक्ट भोंवता आनी धर्माचेर इफेक्ट जाता तर आमी आतां पळयता हालीं गोंयांत जाल्यार आमी हालीं पळयता की तें धार्मीक पळय तें हें आहा पॉलिटिक्स धार्मीक पॉलिटिक्स चड हें जाता इनवॉल्व जाता तेंकोडे आनी कांय ना न्हू तेंकोडे आनी कांय ना आतां देवा लोकांक नाडटलो लोकांक बुलाबूल करतलो कांय ना आदी पुर्तुगेज करताले पळय गरीब लोकांक ते बामण व्हडली भाडकार पळय आसले ते गरीब लोक समाजा लोकांक शिकोवन दिनाले तुजी चल्या कित्याक शिकयताय ताका शिकयनाका तेका कामां लाय म्हणटा कित्याक तेंच चल्याच्याकूय व्हडली जायत म्हण तें शिकोवन पूण आतां तशें ना आतां आमचो बारीक समाजा लोक शिकोवन भुरगे व्हडले जाले शिकोवन व्हडले जाले देखून आतां तेंकोड्यान दुसरी कांय ना आतां तेंकोडे पळय हें देवाचें बारीक समाजा तशें सांगता देव हो देव अशें करया तशें करया देवा ना आनी हे आपणी हाताय आनी हे आपणी व्हडली मामूण आहाय ते आपणी व्हडली हें सजमताय तर व्हडलें पळय जेन्ना जाता तेन्ना तुका दिसना गोंयकारांनी शिडूर रावपाची गरज आहा ऑफकोर्स रावोंकू जाय तेका लागून हांव पॉलिटिक्सान कांय उलयना पूण तरी पूण आतां उलोवचें पडलें कित्याक आमचे देवा हिंग घाल्लो म्हणून आनी ह्या लोकांक शिडूक रावपा जाय ह्यो पार्टी येयल्याय कसली पार्टी येयल्याय आनी आमकां कोणी जावं काँग्रेसान 70 वर्सां आमकां कसली हें दिलें तशें BJPन आतां कितले वर्सां हें दिलें तें मनशान चिंतूं जाय आनी बारीक चिंतून तो वोट मारपा जावो हांव एक्चुली वोटा उलोवची ना जालो आनी पॉलिटिक्सांचें उलयता पूण आतां उलोवचें पडलें
कित्याक चिंतून मनशान तें करपाचें. आतां ह्या फुडें चिंताय गोंय ऑलरेडी काबार आनी साप आतां मातशें घरा रावताय ते मातशें आनी थोडे दिसान घरा लेगून रावपाक मेवचें ना दिसता. ताका लागून पयलें चिंताय आनी तुमी वोट माराय. तर तुमी आयकलें जे इनासान म्हणलें पळय तें आनी आमी तेजेर सहमत आहा. जे इनासान म्हणलां पळय तें असले जे पॉलिटिकल पार्टियो जावं कोणूय जावं ते आम आदमी जावं काँग्रेस जावं कोणूय जावं असले ज्यो पॉलिटिकल पार्टियो जेन्ना धर्म यूज करता जाल्यार एक विनंती आहा असल्या पॉलिटिकल पार्टियांक वोट मारचो न्हू. कित्याक हे आमचे धर्माचे सेंटिमेंट यूज करता आनी हांव जाल्यार तरी सहमत आहा की हें जावपाक उपकारना आसलेलें आनी हेजो खर निशेध करता माणुकिलंग गोवा.